Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमकां रुफींग करपाकूच जाय आशिल्लें. स्टार्ट करपाक 2 वर्सां जालीं, रिनोवेशन करता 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 जालें. तर आतां तांचे वर्क ऑर्डर दिल्या आनी पावसा पयलीं एटलिस्ट रुफींग तरी स्टार्ट जावपा जाय. म्हणटकीर स्कूल आमी पयलीं घेतिल्लें आसा रुफिंगा खातीर आनी स्कुलाचें आमी प्रोविजन केलां. पयलीं आमी फर्स्ट फ्लोर घेतली, सकल्ले मागीर घेतली, म्हणटकीर आमकां सुद्दां शिफ्ट जावपा जाय. तर आमचेय बी शिफ्टिंगा खातीर प्रयत्न चालू आसा. एक आमी प्रपोजल घाल्लां सडा मार्केटांत शिफ्ट जावपाचें, दुसरें म्हळ्यार खंय तरी रेंटेड बसपाचें. सकयल मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस इलेक्शन बिलेक्शन चालू आसतना कांय शिफ्टींग जायना, ते मागीर करतली. वास्कोचो 2-3 मेन प्रोजेक्ट म्हटल्यार तितूर एक म्युनिसिपल बिल्डिंगूय येता. जेन्ना आमचें कावन्सील आसलेलें आनी हांव चेअरपर्सन आसलेलो तेन्ना आमी हे अमावंट ट्रान्सफर केल्लो. म्हाका खुशी भोगता की हें काम स्टार्ट जालां आनी खंय तरी 1.5 वर्सां भितर कामूय कंप्लीट जातलें. 2 कोटी 30 लाखाचें हें हॉट मिक्सिंग काम all internal roads of Madel आनी Mungul has been restarted now. पयलीं पॉट होल्स बी तांणी भरून दवरलेले, आतां ताणें काम रिस्टार्ट केल्लें आहा. It is an ongoing work, should not be affected by any code announcement if it comes. All roads of Mungul and Madel, internal roads will be hot mixed by this. आमचो डेव्हलपमेंटाचो फोकस फक्त मेन रस्त्यांचेरूच न्ही, पूण इंटरनल रोड्सान जो आहा. We want to give quality infrastructure to every voter of Fatorda, whether he votes for me, doesn't vote for me. Infrastructure, he has a right to good infrastructure. Corona फैलाव रोकने के लिए हर आदमी ने मास्क पहनना जरूरी है, सोशल डिस्टेंस रखना जरूरी है. अपनी बारी आने के बाद वैक्सीन लेना जरूरी है. और गोवा में 144 कलम जारी होने के बाद हर आदमी ने अपनी ओर से जानकारी लेना चाहिए. सुनो सुनो सुनो. फाटल्या दिसांनी केसी कोरोनाचे केसी वाडत आसा. सरकारान खुबशे उपाय काडलेले आहा. सेक्शन 144 इम्पोज केल्ले आहा क्रावड जावचो ना म्हणून. तेचोच एक भाग म्हणून आमी हांगासर अवेरनस करपाक गेले. गोंयान ह्या ट्युरिस्ट वाडलेले आसा, सो आमी तांकां थ्रू आमचे आमी तांकां जागृत करूंक सोदता की मास्क घालून भोंवपाचें, जे very important, social distancing maintain करपाचें, ते कांय गोश्टी आमी तांकां सांगून जागृती करपाचो आमचो हें आसा फ्रॉम our police station. तशें आमी आयज विदावट मास्क कोण गावले तांकां केसी बूक केल्या, प्लस आमी तांकां पिनलायज करून तांकां मास्क सुद्दां डिस्ट्रिब्यूट केल्या.